the incident what happened in PIL WP PIL 39 of 2018. We went to the High Court on 1st, and we on 4th I mentioned the matter before Honorable Bench of the Division Bench, and the Division Bench told me to give the details. So I went there, I took the photographs, I took the details, and I filed it in the court. In afternoon, the court took the matter and passed the order regarding taking up the contempt against Mr. Yogesh Tigade and his wife. There is a very serious concern today going with PSI Gaurish Malik and Sachin Pokre. They were briefed in the morning that the accused will come and hit me, and then they have to register an offence. They have to register an offence on me for extortion and for grievous hits. So after he hits, he goes to the police station and register an FIR. Within 2 minutes says FIR. I am fighting in this writ petition. There are 6 FIRs given. They are PI and PSI, PI and SP are parties, 5 respondent and 6. They have not registered a single. Now the SDM has taken care. So they have hatched a conspiracy against me and registered an FIR that we will be filing a case against them also. And now they are telling FIR is registered against you for extortion. We have a recording that he called me on 4th that I was there, and he called Dominic. Dominic told me, Baba, to I play Aikchona, and it is there. He said that Aapla help kar, and he offered us money. We said no. You can hear the conversation which is given to the police also. But this is a serious trend which is going, which is very harmful for the state of Goa. Mr. Pokre and Gaurish Malik connived with the accused and registered an FIR before I could reach there. I went to the public. I have registered it under 112, and I have done all the things correctly. When I went there, they should have taken it orally, my FIR. Nothing was taken. I was sent to the medical, but he was given a VIP treatment, made to sit inside on a MLA and a minister's call, and FIR was registered against me and Dominic, saying that we asked money and I assaulted him. When the order itself was 4th, I got all the order to the High Court. I had gone to serve there because there was a truck coming there. And when the order was uploaded on 8th, he didn't know. They didn't know. Even the police didn't know they are respondents here. They should have brought this matter to Honorable High Court because they were resistant. Till today, they have not registered our single FIR which are there in the petition itself. And morning, he briefs them that I will hit him. And he comes and hits me, gets a registered FIR. See, if it is happening to me, what will happen to other people? And he hits me and he tells, I have assaulted him. I have rang up 112. I have made my complaint. I went to the Panjim police station. They came with me. Then they told me Old Goa. But Old Goa was briefly briefed before that, these 2 people, that I will come and you register. And there was a pull from top. Never Old Goa police station, even in my case in government, they have registered an FIR. This was within he comes, he is given a VIP treatment and registered an offence against us. See, when it is coming. This is what is Pokre, PSI Pokre, and this is what is Gaurish Malik. Everyone should know. These things are done to me. What will happen? Now this matter is sub judice before the Honorable High Court. You are respondent there. You should have placed this document before the Honorable High Court. You are respondent there. And you should have told that I am asking money or whatever it is. You should have told. There is a recording. He called him 9 minutes recording. He sits inside. He tells this to PI and PSI. Are Baba, maji chook zali. Apne to call chalo. Everything detail. What happens now? How I am being now targeted. See, there is an advocate who goes there. You can hear from the recording. An advocate who is there of village the PKN goes there and tells all the detail of mine. He tells him how I will come, when I will come. He briefs him on him 4th that I will come. And then these things happen to a person like me. What is the safety? Home Minister should know this, what has happened in this case, how I am been framed, how they went before, how they came. They don't know about the order. Now order is out on it. Even the PI didn't know. Today when PI was shocked to know this order when I gave this complaint.
PI didn't know the order because he's a respondent there. He was not worried to ask anybody, and within 2 minutes he was given, because this cannot be possible. An FIR immediately by him, he going to the police station. Are see, this is a setting done by Pokre, by Gaurish Malik, and SP is also involved. That is what they are telling us. There was a call from top. Now on SP also my FIRs are there. My police complaint authority is there. He is against, and now he is telling me you should withdraw because that Matka PIL 15 is 1 of 2015 is pending on the same date, and they are not getting haftas. Now everywhere in Old Goa haftas are there. Now how I will file a protest petition. I have said, I have told the Honorable High Court that day that I will file. If this is the state of a person like me, what will happen to a common person? This is the best modus operandi you can do. He will come, hit me, before he will tell PSI and PI, आपण ताका मारून येता, माझे मातशे सगळे रेडी दवर, तो थंय वतलो, ताका मेडिकलाक धाडलो, पयलो म्हज्या पयशान, म्हज्या पयलो मेडिकलाक ताका धाडलो, तो आपल्या हाताक बिताक हाताक फातर तेज्या मुदीक लागलेलो पळय, तो हाताक फातर मारतना तो दाखयता. दॅट इंजुरी इज देअर, दॅट शूड बी कनेक्टेड. म्हजी ऑर्डर केन्नाची? 4 मेची. तांची 8 मेक अपलोड केल्या ऑनरेबल हायकोर्टान. दे आर कितले तातूंत कंप्लेनी एक रजिस्टर करूंक ना PI ह्या दोगांनी, आणि ताजी 2 सेकंडा भितर हाडून ते वयल्यान सांगून रजिस्टर. दीस इज अफेअर ऑफ दीस कॉमन मनशाची कितें उरलां? म्हाका जर इतलें हांव एक सगळें जाणा जावन हें जाता जाल्यार कितें उरलां कॉमन? यू सी द रेकॉर्डिंग, कशें त्या आदोगादान म्हजें डिटेलिंग दिलें ताका. तो सांगता हेका विड्रॉ करपा लाय, म्हाका हें करतलो, तो ताका सांगता फोन नंबर घे. यू सी द ऑडियो. पयशे घेवन आयल्लो आमी घेनाकूय हें एक्सटॉर्शन. आमचे कडेन सगळे कडेन CCTVज आहा. तू केला मरे, प्रूफ दी मरे. बरें तू हायकोर्टाक तुका मॅटर केन्ना आसा? तू पार्टी तुका जाल्या हायकोर्टान 4 मेक 8 मेक कित्याक एक्सटॉर्शन तुजें? कोण येतलो? म्हज्या आयडीक ऑर्डर आसा जाल्यार हांव तुका वतलो, आनी कोण हायकोर्ट इज आनी MICS आसा. यू कॅन सी दॅट. आनी दीस इज अ व्हेरी सिरियस मोडस ऑपरेंडी इज गोईंग ऑन इन गोवा, अँड होम मिनिस्टर शूड सी, चीफ मिनिस्टर शूड सी दॅट दीस थिंग्स वोंट हॅपन. दे कॉन्टॅक्टेड फर्स्ट, सगळ्यांचे मोबायल हाडूंक जाय, तांचे कळटले कोण कोणाक व्हॉट्सॅपार कॉल केल्या ते. दीस इज आमी ते आतां दितले आनी वी आर डुईंग इट. पूण सांगता पयलो FIR म्हजेर आनी हाजेर. एणें खंय पयशे मागले, एणें ताका कॉल केला 4 तारखेक, हांव आयलो, हांव फोटो काडले, ताका सांगता ना म्हणून पळय आय एम सेंडींग यू द हे. आनी हेतून 2 जाणांक ताणें पयलो 2 जाणांक दवरले विटनस, म्हाका मारला आनी ते विटनस हेजेर घालता. पळय सेटींग पळय. दीस इज द वे इफ इट इज गोईंग ऑन. अशें कशें जातलें? कोण वतले मागीर कोर्टान आनी कोण कितें करतले? हे पुलिसीक कॉन्स्पिरसी जी आहा पळय, तितून PI आनी तो दुसरो ऑफिसर आहा पळय, ते भितून आसा. तेन्ना कशें जाता? म्हजे पयलीं ताजो FIR पळय मरे. अरे सगळे मिडियांक खबर आसा, सगळ्यांनी म्हाका कॉल केले, बाबा हांगा म्हाका मारला, तुवें पळयलें, हांव ताका मारतलो. ऑर्डर म्हज्या 4 तारखेक म्हज्या नांवार जाल्यार हांव 8 तारखेक मारतलो. म्हजे सगळ्यान ताका कॉन्टॅम घेतला हायकोर्टान, ताका एनवायरमेंटल हे दिला हायकोर्टान, पार्टी कर सांगलें हायकोर्टान, हांव 8 तारखेक वचून ताका मारतलो. ते कितें रे? ऑर्डरूच तांकां ऑर्डरीची खबर नाशिल्ली. दे डिडंट नो अबाउट द ऑर्डर टील लेट. आज पर्यंत दिल्या पळय ऑर्डरीन, तितल्या पर्यंत तांकां ऑर्डर खबर आनी तांकां काय खबर ना दे आर रिस्पॉन्डंट म्हणून. विल ब्रॉट बिफोर द ऑनरेबल हायकोर्ट. आनी ताणें म्हजे आज पर्यंत एक FIR करूंक ना. वेरेज 15 वर्सां, 15ची सुद्दां आसा FIR म्हजे, तातूंत एक करूंक ना ताणें आज पर्यंत. आनी तांचो FIR 2 सेकंडात म्हणजे ते सेटिंग करून ताणें FIR काशीनाथ बाब एकूच म्हाका सांग पळय, तू काल तुका एसॉल्ट जालो पळय तेन्ना तुवें पुलीस कंप्लेंट कॉल केला? 112चेर हांवें कॉल केला, म्हजे कडेन आसा, दिला ताका. हे पळय बरयला हांगा 112चेर ID करून. मागीर हांव पणजे ज्युरिडिक्शन हांव म्हणून पणजे गेलो. पणजेनी ताणें फोटोग्राफ करून 2 जाणांक धरल्या थंय. ना न्ही, तांचे हाडटले शर्मा बिर्मा ते धरल्या. पूण म्हाका दिसलें पणजे म्हणून. मागीर वी वेंट टू ओल्ड गोवा. पूण ओल्ड गोवा ताणें म्हजेर कंप्लेंट रजिस्टर करूंक ना. एज पर BNS ताणें ओरली हातान बरोवन घेवंक जाय, करूंक ना. हांव मेडिकलाक धाडला डायरेक्ट. तुम्ही रिटर्न दिल्ले ताका ना? हांवें ताका सांगलें तूं म्हज्या हातान दुखूंक जालां न्ही, म्हाका मेडिकलाक वतलो आनी हांव जाम जाल्लो. पूण ताका सांगलें बरोवन घे तूं. ताणें बरोवन घेवंक ना. ताणें एज पर 173 ताणें बरोवन घेवंक जाय. म्हाका जायना जाल्यार तशें बरोवन हांवें दिवपाची गरज ना. इट इज FIR. आनी ताणें कॉपी दिवंक जाय. म्हाका तें करूंक ना. ताणें तुमकां डायरेक्ट मेडिकलान धाडलें? म्हाका डायरेक्ट मेडिकलाक धाडलो. वेरेज ताका हें करून ताका सगळें करून मेडिकलाक धाडलो. तुमकां असिस्ट करपाक कोण येयल्लो थंय मेडिकलान? थंय पुलीस येतात. पुलीस आनी 2 जाण आशिल्ले म्हजे बरोबर. दॅट इज नॉट ए. बट FIR म्हजो ताणें बरोवन घेवंक जाय. हांवें ओरली सांगलो. हांवें हे पळय 112चेर हो पळय रजिस्टर आहा म्हजो 36027 25 to 26. आनी हें कितें
बरें ताका कॉल केला तेय ताणें दिला बरोवन की बाबा आपल्याक कॉल केलो ताणें आपल्याक सांगला म्हणून रेकॉर्डिंग पळय आयक तूं. ताणें म्हाका फर्स्ट मेळ्याक फोन केलोलो काशीनाथाक मातसो सांग आपणाच्या भानगडीन पड नाका. हांवें म्हणलें तूं काशीनाथाचो नंबर घे आनी काशीनाथाक तूं सांग. हांव काशीनाथाचो फ्रेंड, काशीनाथ डिफरंट एंटायटी, आय एम डिफरंट. 9 मिनटांचें कॉल आहा आनी जे दिसाक एसॉल्ट जाता तेन्ना हांव पावता तेन्ना ताका पयलो हांव कॉलराक धरलोलो थिंगा वचोन फातर घेवन ताका सांगलां हात लावपाचें ना ते झगडी हें करपाक. तेणें म्हाजेर एसॉल्ट घाल्ला वयल्यान. हांवें गोमन येयला आमकां आतां तेज्या हाताक लागला पळय मोदीक तो फातर घेवन मारतना लागला. आमी ताका मारतले? आमी थंय आमच्या आयडीक ऑर्डर मरे आमी कित्याक मारतले कोणाक? आनी आमी कोर्टांतल्यान ऑर्डर हाडल्या मरे. बरें तो सेटींग पळय मरे पोखरे कडेन आनी हेजे कडेन कितें उरलें रे संवसारान? सर तुम्ही MLA रुडोल्फाचें नाव घेतलें तुम्ही. रुडोल्फान म्हाका धमकी दिल्ली आहा मरे थंय पळय मरे हांव दिता तुका व्हिडिओ आसा मरे. तो म्हणटा तो ना म्हणटा तो व्हिडिओचेर आहा मरे. तूं पळय हांव धाडटा तुका. ताणें तुमच्या तेजेर व्हिडिओचेर दिला तो आमच्या हितून इंटरफियर करता हे आनी इज क्लोज हे. ताणें बरें दिला मरे म्हाका ताणें करचें न्हय म्हणून इंटरफियर. वॉट यू आर सेइंग इन दॅट मॅटर? आनी तो शेणला ती मॅटर. ही हॅड गॉन टू द कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट पर्यंत शेणलाय ते. सर टुडे ही कंडेम्ड व्हॉट ऍक्ट इज हॅपन्ड तो यस्टरडे. कंडेम करपाक कितें पूण सेटिंगा वयल्यान करता आनी वयल्यान हें करून रजिस्टर आमचेर FIR घेता मरे. हे कितें नाका आसलेलें? सेटिंग म्हणजे कितें कोणे पयशे खाल्ले पियान खाल्ले पयशे अरे तांकां आय डोंट नो वॉट इज डन बट हे सगळें रेडी करून म्हाका थंय मारला आनी रेडी करून ताका थंय हाडून बसयला. हे कितें? तुझी कंप्लेंट जाऊ ना म्हजी आतां दिली ना रिटर्न रजिस्टर केल्या तुझी रजिस्टर केल्यार म्हाका खबर ना. हे तुका सांगता न्हय रे बाबा. ती केन्ना तुवें खंयची पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केली जाल्यार तुका केन्ना दितात? तो करना तें. पूण हे पळय मरे गुंडाचेर रोखडी केली मरे. हायकोर्टान हे आसतना तो रिस्पॉन्डंट. अरे यू शूड हॅव सेंड द मॅटर टू हायकोर्ट. तूंय रिस्पॉन्डंट. तुवें बाकीचे म्हजे FIR करूंक ना कित्याक करूंक ना? हे सांग मरे म्हाका. तूं 2 मिनटान तूं ताजेर करता आमकां मारता आनी तुका सगळे मिडियाचेर येता आनी तूं ताजेर FIR ताका घेवन ताका आपयता ताका घेता आनी अशें करप. कितें उरलें रे सगळें लॉ कितें उरलो? सर तुम्ही काल कित्याक गेल्ले थंय? अरे ताका हांवें सांगलें सर म्हजो FIR घे हें कर. तो म्हणपाक तूं बरोवन हाड. आपूण तशें तुजें ओरली घेवपाक शकना. हांव म्हणलें कित्याक घेवपाक? तूं ओरल घे आनी म्हाका मेडिकलाक धाडटा. आनी म्हाका मेडिकलाक धाडलो पूण घेवंक ना म्हजें. हे कोणाक खबर तो अशी कॉन्स्पिरसी करतलो म्हणून म्हजेच अगेन्स्ट? आय विल ब्रिंग इट टू द ऑनरेबल हायकोर्ट. हायकोर्ट इज सीज्ड ऑफ द मॅटर. हायकोर्ट विल नाव मेक हिम ऑल्सो विल फायल अ क्रिमिनल कंटेम्प्ट ऑन हिम. जेन्ना हायकोर्टान आसा ते करतलो हांव. तें ना म्हणना हांव तुका. पण हें कितें? तूं कॉल आयक. कॉल केन्ना एक्स्टॉर्शन? अरे तूं प्रत्येकाक अशें करतलो आनी ते रजिस्टर हे केन्नाच रजिस्टर करना मरे कोणाचे ऑफिस. म्हजे हेजे करूंक ना मरे ताणें. आय हॅड टू गो. तुमकां खबर ना? सर तुम्ही सायटीर कित्याक गेल्ले काल तेंचे? आमचे ते बाबा इन्स्पेक्शनाचे आनी तो कोण ट्रक घालता म्हणून पावलो. हांव पळोवपाक गेल्ले न्ही सगळे आनी पळोवनाका. म्हाका इवन हायकोर्टान सकाळी वाच तूं ऑर्डर. म्हाका हायकोर्टान सांगला पळय म्हणून हेतून पळय ट्रेस पासिंग कितें तरी घातलें. ट्रेस पासिंग कितें? दॅट इज गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. पळय हें पळय पात्रांव ही लायन आहा पळय थंय आशिल्लो हांव. ही पळय ही लायन ही इतली आसा हांगा भरलेले. ही लायन ही गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची प्रॉपर्टी. ट्रेसपास कसो जालो? ताणें ट्रेसपास केला गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या प्रॉपर्टीन. आमी न्हय. दॅट इज ब्रॉट बिफोर द ऑनरेबल हायकोर्ट. हायकोर्टाच्या ऑर्डरीनुसार तूं थंय ऑर्डर आसा म्हणून पळोवपाक गेलो. ऑर्डर त्याच दिसा आयली. ऑर्डर हांव दाखयतालो तितल्यान म्हाका कोणें सांगलें ट्रक भरता म्हणून. थंय हांव पळोवपाक गेलो. पण म्हाका दिसता ताज्याच मनशान म्हाका कॉल करून ते कितें तरी सांगला तशें सांगून धाडला. ते म्हाका डावट आहा तांचो की म्हाका अशें अशें आनी ताणें मारला. हांवें नाका सांगलें मातसो अरे पळोवया म्हणून थंय. आनी एक कोण तरी आशिल्लो. आय डोंट वॉन्ट टू हे ताका प्रेसवाल्याक ताणें सांगलें तुका मारतलो तो पळ गोंयच्यान पळ तो. हांव तुका ताजें नांव दिना. म्हजे कडेन ताजें प्रूफ आहा. पण आय डोंट वॉन्ट कित्याक तो बरो मनीस म्हणून आय डोंट वॉन्ट टू टेक हिज नेम. प्रेस वालो आणि देर वॉज 150 people also who have got videos. I will one of the videos we will share. आमी रिक्वेस्ट करता कोण व्हिडिओ काडला जाल्यार 150 लोक आशिल्ले म्हाका मारताना. 150 लोक गाडयांनी. कोणा शेअर करपाचो आमचो आसा. अशें सेटींग करून पुलिसांनी करप इज व्हेरी बॅड. हांव ताका स्ट्रेट सांगता यू कॅन अरेस्ट मी. आय एम देर एट होम. तो म्हाका म्हणटा तुका अरेस्ट कर. हांव करा. आमी वी आर रेडी टू फेस. आय एम रेडी. वी आर सेटिंग. आमी बेल सुद्दां घेना. पोलीस ऑफिसर सांगता हय म्हाका नाल्यार ते फाटी घे म्हणून. आय एम रेडी. चल बस. पोलीस ऑफिसर केस फाटी काय म्हणटा तुका? हय गौरीश मलिक कोण दोगूय जाण सांगता. आमी PI सांगता सर? दोगूय जाण PSI आनी PI. त्याचो इंटरेस्ट कितें? आय डोंट नो. ताणें कशें FIR पयलीं केल्यार तूं इतलें तुवें आयकला तरी ही मारता एका मनशाक आनी हांगा रजिस्टर करता. हे कशें रे बिफोर हँड? म्हणजे आमची इमेज उडोवंक काबार करूंक सोदतात. म्हणजे अरे हे कोण तरी आनी इन्वॉल्व आसा तेतून पात्रांव. दीस इज कळटा मरे. आनी अशी जर मोडस सगळी तुका पयलो मारप म्हणजे तो सांगून येता थंय पात्रांव मारून येता पयलीं म्हाजी रजिस्टर करप आहा मागीर तेंची हें कितें आनी आमचेर कितें उरलें रे. वीच इज गोईंग ऑन फ्रॉम 2018. आनी आमी ऑर्डर केन्ना घेतले? 4 मेक घेतल्या. हांव 8 मेक तुका कित्याक सांगतलो पयशे दी म्हणून?
आणि ऐक ते कन्वर्सेशन सगळें हांवें धाडला तुका एक मेक ताणें केल्या ही ऑर्डर ताका खबर ना कितें ना कोणाक ऑर्डर खबर नाशिल्ली तांकां जॉयन कर पार्टी ताका फक्त आदोगादान तूं आयक हें कन्वर्सेशन तुका सगळें कळटलें ताका कोणें आदोगादान ब्रीफ केलो ताका कितें ब्रीफ केलो आपुणूच सांगता आगोरान आपूण माती घालतालो आपलें शेत सगळें सांगता आयक आनी त्या आदोगादाचें नांव डिस्क्लोज करता तो केन्ना आदोगाद आयलो आय कॅन टेल यू दॅट आदोगादानूच म्हाका हे पेपर हायकोर्टान दिल्या तो तांचो आदोगाद पिकॅनाचो his name is registered here. You can find it registered. See, his name is registered at respondent number 12. Vato. He is Padia Junior. Prayesh Shirodkar. He went there, sat with him, saw the documents. He has disclosed everything. Conspiracy to indirect conspiracy disclose केला त्यांनी त्या दिसूच आमकां मारतलो म्हणून हें म्हाका खबर नाशिल्लें पूण तांकांय खबर नाशिल्लें ऑर्डर पास जाल्या PI खबर ना PSI खबर ना आका खबर ना ऑर्डर केल्या ही ऑर्डर वाद ही ऑर्डर पयली तुमी ही वाद धाडल्या हांवें तुमकां ही पळय सगळी इन प्लीड हे 22-23 सगळें आनी हांवें पळय काशिनाथ शेट्टी मागीर हांगा बरयला पळय दीस मॉर्निंग पेटिशनर एपियरिंग पर्सन केन्ना 4 तारखेक हांव कोर्टाक वता ऑर्डर घेता आनी तुका मारतलो ओके काशीनाथ बाब हो प्री प्लॅन्ड एसॉल्ट म्हणटा प्री प्लॅन्ड असॉल्ट विथ द कनायवन्स ऑफ पुलीस बरोवन घे आणि हेतून पॉलिटिशियन इनवॉल्व आहा ताणें म्हजेर डायरेक्ट सांगला हेतून ताणें हांगा आमच्या हेतून इंटरफियर जावपाचें ना तुमीच आहा ते तुका जाय जाल्यार वर घे पळय आयकतलो तुमी हेजेर आहा ताणें बरयला MLAन म्हाका सांगला इंटरफियर जावपाचें ना म्हणून हें चलना तूं हांव धाडटा तुमकां गणेश विसर्जनाच्या हेतून ताणें सांगला आय हॅव नॉट टू इंटरफियर विथ हे म्हणून म्हजें नांव काडून आनी दॅट आय एम प्रोड्युसींग टू द हायकोर्ट ऑल्सो ही लेट हिम फायल हें न्हय हांव रॉंग जालें ताणें फायल करपाचें ना म्हजें नांव काडूंक ना आनी अशें सांगून जाल्यार आपण अशें करता म्हणून इट्स 1 PM तूं म्हाका एरेस्ट करता म्हाका म्हणटा तुजें नांव उडय रे बाबा नांव आमी कोणा कडल्यान 4 आनी घेवंक ना कित्याक उडयतलो हायकोर्ट नोज इट वील ब्रिंग इट टू द नोटीस ऑफ द हायकोर्ट सच एन होम मिनिस्टर शूड नोट दिस थिंग्स कशें सेटिंगां चल्ल्या ती पयलेच कशें सेट जाता पयलेच कशें हाडून बसयता पण कोणी सेट केलें म्हणटा तुवें ते सगळी कॉन्स्पिरसी न्ही पात्रांव ते कोणें न्ही ताणें सेट केला वचून तांचे बरोबर बसून पयलीं अरे कसो आमचो जायना आनी ताजो कसो जाता रे तुजे ओरली सुद्दां दिल्यार FIR शूड बी रजिस्टर्ड दीट बरयलेलें हांव 173 आनी सगल्यांक कळटा आनी ताजो तुका कळ्ळें तरी ताजो FIR जाला म्हणून आतां हांवें सांगचें पडटा म्हजेर FIR जाला म्हणून हांव सांगता मरे म्हजेर FIR जाला म्हणून आनी फॉल्स FIR दॅट आय एम टेकिंग द केस सांगता तुका हांव that we will bring everything to the notice. Will you also request court to prove his involvement, PI's involvement? What? We are filing a case against them, all of them, conspiracy. How special case file karta mare? Including the PI? Everyone कोण involved आहा तितल्यांचे. We will not leave and we will ask for CBI inquiry now. अशा जाता जाल्यार. Not this inquiry. Police सर सगळे एकठांय जावन आमकांच करपा जाल्यार कितें उरलें? We will ask for CBI inquiry. आमचेर हो हल्लो जायत काशीनाथ शेट्टीचेर जाल्यार दुसरो मनीस कितें करतलो कोण प्रोटेक्ट करूंक वयतलो म्हणजे हांकां भियोन आमी घरा रावपाचें हांकां म्हणजे हेंचे पांयचें भायर सगळें आमी उगी रावता म्हणजे आमकोडे आहा न्हू करपाक जाता न्हू आमी आमचे हितून रावता लिमिटान रावता आमी तुजे वोटर आसत हांव तांकां काय म्हणना वोटर यू हॅव टू पण असले हितून सेटींग करून सगळें आमकांच घालप हें कितें फूल सेटींग मरे आमकां हें करपाक कशें जाता अरे आमचे FIR जायना ओवरऑल 173 इज क्लियर पळय तूं वाच की हांव आयलो आनी तुका सांगल्यार तुवें FIR घेवंक जाय आमचे घेना तांचे गुंडाचे घेता ओके सर